With the monsoon season fast approaching, the Kurchorim Front submitted a detailed memorandum to Fire Station in charge Pai Damodar Zambolikar, seeking to build a collaborative partnership for handling seasonal emergency works. The citizen-led group offered their manual and logistic support to assist the fire force in tackling potential tragedies like uprooted trees, severe waterlogging, and structural hazards in Kurchorim and its adjoining suburban neighborhoods. P.I. Damodar Zambolikar assured the members that he would discuss the matter with higher authorities and inform them about further action and cooperation. So, हे जे इनिशिएटिव्ह हाडपाचे म्हणजे इंटेंशन कितें? इंटेंशन मरे एव्हरी इयर आमी पावसा पळयता कितें रस्त्यार बिस्त्यार झाड पडटा ती क्लियर करपाक खूब टायम वता. कोणाल्या घरार पडटा, हाजेर पडटा, ताजेर पडटा, खूब टायम वता आनी आमगेल्यो ज्यो इमर्जन्सी सर्विसीस आसा, फॉर एक्झाम्पल फायर ब्रिगेड धर तूं आनी कितेंय धर तूं, ती एक 5-10 मिनटाची डिले जाता. दॅट इज मॅटर ऑफ लायफ अँड डेथ म्हणपा जाता. एक 5 मिनटां पयलीं समज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत एक कोणी मनीस पावलो जाल्यार तो मनीस जितू उरपाक शकता, पूण ती 5 मिनटां डिले जाली जाल्यार तो मनीस तेन्ना एक्सपायर जावपाक शकता. सो ताका लागून फूल ना पाकळी आमच्यान कितें जाता तें आमी सर्वीस आमच्या फायरा दितले आनी हांव लोकां फुड्यान मागता जाता तितले चड लोकांनी यूथ स्पेशली आमकां येवन जॉयन जावचें आपूण जावन आनी हो इनिशिएटिव्ह मुखार व्हरया. दिस इज नॉन पॉलिटिकल, नॉन रिलिजियस. हेका कांय ना, हें कांय ना. वी डोंट हॅव एनी कॉन्स्टिट्यूशन, आमचें ऑफिसय कांय ना. हो आमचो एक पब्लीक मुवमेंट भितरल्या भितर आनी आमकां अशें दिसता की प्रत्येक मनशाणें काळीज म्हणल्यार आमचें ऑफिस म्हणून. सो लेट्स डू इट. आनी कितें. पूण आमी पळयतात की रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही आमचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा, पंच जावं, सरपंच जावं, कावन्सिलर जावं, MLA जावं, हांगचे MP जावं, सो तुमकां कित्याक मुखार येवपाक पडटा? आतां हांव कितें सांगतलो. MP म्हणटा परफॉर्मन्स बरें आसा, वायट ना तेगेलें. बट लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह फॉर एक्झाम्पल आमगे पंचायत धर तूं, आमगेली आमदार धर तूं, म्युनिसिपालिटी धर तूं, हांच्यांनी आनी मातशें हें काम करपाक जाय अशें म्हाका. पयर आमगे असोळडे एक कोण ते रातची रेड्या एक ट्रकान मारून उडयलो. सो एक्चुली ते रेडो बी मरतकच म्हणल्यार तें काम हेगेलें पंचायती काम तें काडून ती कितें हें करपाचें, पुरपाचो व्हरपाचो. ताका लागून म्हाका इतले कॉल आयले की बाबा तो रेडो कितें करपाचो, कितें हें तें. उलट पंचायती फंड मेळटा असली कामी करता तेन्ना. फाल्यां जर तेंच्यांनी जर JCB हाडून जर काडले ते तेंका रिफंड मेळटा. सो सगळे अशें आळशीपण अशी करता. कित्याक लागून म्हणून म्हाका खबर ना. आनी अशी जावपाक जायना एक्चुअली. नॉट गुड फॉर सोसायटी. आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांनी समजून घेवपाक जाय. सो त्या खातीर तुमकां मुखार येवपाक पडटा. मुखार ह्यो सगळ्यांनी येवपाक जाय मुखार. आमी आयले म्हणून जायना. सगळ्यांनी प्रत्येक वाड्यावयल्या भुरग्यांनी प्रत्येक जो भुरगो जाका दिसता ही सोसायटी जाग्यार पडपाक, प्रत्येक भुरग्यान येतकच हें जाग्यार पडटलें. Like, subscribe, and get notified.